असं म्हणटात न्हू, दीस सारको नासलो मागीर जेवणाकूय ती रुचीक येयना, टेस्ट येयना, अशेंच कितें तरी आयज म्हाज्या बरोबर जालें. आयज चिंतलेलें हांवें वांयग्याची भाजी करपाक म्हणून वांयगी बीन बरी न्हू धुवन मिठाच्या पानयान चिरून बीन दवरलेली आनी तेकाच लागून कांदो आनी जे कितें इन्ग्रिडियंट्स जाय आसले न्हू ते सगळे चिरून बीन दवरले. आतां फर्स्ट मिस्टेक ही केली हांवें की तेल हांवें चड घातलें. सतत हांव तुमकां सांगीत आसता की हांव तेल कमी यूज करता, बट आयज कशें कितें इतलें पडलें कांयच खबर ना. बट वांयग्याची भाजी कोणागेर दुसऱ्यागेर जेवणाक बीन वयता आसतना न्हू तेंच्या भाजयेन हांवें तेल चड पयल्लें आसलें, तेकाच लागून मे बी म्हाजे कडल्यान ती मिस्टेक जाली. सो ती टेस्ट येतली अशी म्हाका दिसली म्हणून फर्स्ट स्टेप मिस्टेक करून फूल वांयग्याची भाजी पाड जाली. घोवाचेय अशें कितें बरो रिप्लाय नासलो, तोय अर्द्याच पोटार जेवलो आनी आमी अर्द्या पोटारूच उपाशी आसलीं, हांव आनी बाबू. मागीर म्हटलें दूद गरम केलें, कॉर्नफ्लेक्स घातले आनी ताज्यार आमी पोट भरून घेतलें. सो सगळीं कामां जातकूच आयदनां बीन बरे भशेन क्लीन करून घेतलीं आनी भाकरे भाजल्या कारणान किचनाचो ओटो खूब घाण जाल्लो आसलो. सो तो बीन फटाफट न्हू तारीच्या घासणीन घासून घेतलो एंड देन बरें उदकान घेवन मातशें तेतून फिनायल घातलें आनी पुसून घेतलो. कित्याक बारीक बारीक न्हू मुयो आतां येवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा. गरमेच्या दिसांनी तेंचें आतां टार्गेटूच आसता की जाता तितलें फूड कलेक्ट करून आपलें जें पावसाचो सिजन आसता न्हू तेन्ना कलेक्ट करपाचें. सो त्यात तेंचें काम चालू आसलें आनी हांव म्हाजें काम करतालें. आयज 2 वाजीस म्हाज्या किचनान आसले, ते बरे भशेन क्लीन करून घेतले बिकॉज एक नॅचरल आसा तेतून मनी प्लांट आसा आनी एक आर्टिफिशियल आसा, ते दोनूय बरे भशेन क्लीन करून घेतले. एक हेतून डब्यान न्हू उदक आसता तें हांवें क्लीन केलें आनी रिप्लेस केलें उदक, आनी जी बीन मनी प्लांटाची लिव्स आसली ताजेर धूळ बसल्या आसल्या कारणान न्हू तेका वयल्या वयर बऱ्या भशेन वॉश केली बिकॉज मनी प्लांटाची पानां जी आसता ती खूब नाजूक आसता. सो ते म्हणूनच न्हू हांवें जस्ट वॉटर पास आवट केलें तेज्या वयल्यान आनी आर्टिफिशियल जो वाज आसलो तेकाय बऱ्या भशेन धुवन घेतलो आनी नवोच कसो दिसतालो. तो आर्टिफिशियल वाज हांवें एक्चुअली विशाल मेगा मार्टांतल्यान घेतलो. अशेंच कितें तरी चिंत्ता हांव की आर्टिफिशियल न्हू वाजीस हाडपाचे, नाजाल्यार लीफ टायप हँगींग आसता न्हू त्या भशेन हाडपाचे आनी कितें तरी डेकोरेट करपाचें. हँगींग टायप लिव्स आसता न्हू ती हांवें जेवी मार्टान पयली, बट तितलें कितें म्हाका एट्रॅक्टीव दिसोंक ना. सो चिंत्ता हांव न्हू ऑनलायन ऑर्डर करपाचें, बट ऑनलायनूय कशी येतली म्हाका कांयच आयडिया ना. तुमकां कितें खबर आसा जाल्यार नक्की कमेंट करून सांगा. सो अशें म्हजें किचन बीन सगळें वायंड अप जालें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. ओके बाय.